बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची बासोवणी आमी नियाळया मात्र न्ही उसार्यान तोंडांतल्यान. कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा त्या बासोवण्यावर पातयेवन आमचो दीस आमी आराम करया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. तू म्हजो रक्षक जावन आसाय. ह्या सकाळीच्या वेळार घडी आयकतले जण एकला राख सांबाळ. आज तांचे समाचार आमचे कश्ट दूख बेजार हळू कर. तुज्या कृपेन आमकां भोग, आशिर्वादान आमकां भोग. रक्षक तू जावन आसाय. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी या म्हजो दूत तुमच्या मुखल्यान वेतलो. निर्गमनांत एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 23. प्रत्येक तरान आज आमचे विशय जावन आसा देवाचो दूत म्हज्या आनी तुज्या मुखल्यान वता. आज हांवें देवाच्या दुतांक पळोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी कश्टान आसल्या वेळार, थोडे फावटी वाटच कळनासल्या वेळार, अस्कत खंय सांपडल्या वेळार आमकां देवाचो दूत गायड करता. हांव तुमकां बरी टेस्टिमोनी दिता. कित्याक म्हाका सुमार वर्सां 2011 हांव इज्रायल आसतना एक भयण म्हणा लागली. कित्याक म्हळ्यार ती टुरिस्टांत आयिल्ली आनी भोवंक, आनी सडनली म्हणल्यार बरें तिचो पासपोर्ट सांडून गेलो. आनी तिणें ग्रूप लिडरा कडेन एक फोन घेवन सडन म्हजो नंबर आसता आनी कॉल केलें आनी म्हणाले म्हाका. हांवें सडनली म्हाका वर्स उडास आयलो. कित्याक पळय तूं सिर्फ मागून राव. ह्या वेळार देवाचो दूत तुका गायड करतलो आनी तोच दूत तुका खंय पासपोर्ट तुजो सांडला, खंय पडला, त्या सुवाते व्हरून पावयता. आनी एक जेन्ना जेरुजालेमांत आसली भोवन आनी ग्रूप लिडरा ती म्हणा लागली परतून आमी कालवारीर या. आनी ग्रूप लिडरा सांगता आनीक कोणी व्यक्ती जॉयन जालो. तिणें बरी टेस्टिमोनी दिल्ली तिणें. आनी आनीक कोणी व्यक्ती जॉयन जालो. तो व्यक्ती म्हणा लागलो की तुमी कित्याक गडबडून आसात, कित्याक घाबरून आसात तुमी. परतून तुमी जेरुजालेम वचा, परतून तुमी कालवारीक वचा. आनी ह्या भयणींनी सेम सांगलें आनी ह्यो व्यक्ती येवन सेम सांगता. ग्रूप लिडराक इल्लो डावट जालो आनी तो म्हणा लागलो या आमी परतून सगळे कालवारीक. आनी सगळी कालवारी परत एपडे कालवारीर गेली आनी ग्रूप लिडरान उरल्या ग्रुपाक सगळ्या भायर दवरले. तिका घेवन तो कालवारीर वयर चडलो. वयर चडटा आसतना एक बांका कडेन तिजो पासपोर्ट थंय पडून आसलो. प्रायज द लॉर्ड. कितें म्हळ्यार आयचे देवाचे उतर म्हणटा की हांव म्हज्या दुतांक तुमच्या मुखार धाडटा. जायते फावटी देवाचे दूत आमकां आदाराक येयलात, आमकां कळीत जावना. कित्याक म्हळ्यार आमी चड जावन मनशाचेर पातयेवन आसा आयच्या दिसा. हांव एका दिसा एक वर्ड्स हांव मेन्शन करता. कित्याक म्हळ्यार म्हजें फोकस जावन आसा इतलेंच की देवाच्या मोगाचेर आमी संपूर्ण पातयेवन रावचें. कित्याक म्हळ्यार देव आमच्या आदाराक आसता. पवित्र आत्म्या द्वारे, देवाच्या दुता द्वारे, दैवीक सक्ते द्वारे आमकां तो पुश करता.
म्हजें कनेक्टींग इतलेंच कितें म्हणल्यार तुमी चिंतूंक पुरो कित्याक एवरी टायम सेम सांगता आसता इल्लें कितें खंय ना खंय दवरनच सांगता म्हूण चिंतूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी कितल्या लोकांनी म्हाका सांगलें हर एक विशया वयशांत हांव तुमकां कळीत कर कित्याक म्हळ्यार जायती बाबडी म्हणटा ती देवाचे उतार आमच्या काळजा भितर येयला की आमी अनुभव करूंक जाय इतलें आमकां कळीत जाल्लें वय जाल्यार हांव आनी तूं केदाळाय सांपडचे नात प्रायज जालां आनी आमी दुकां गळोवची नात आमी ह्या वेळार एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 तुमकां वाटेर राखचे खातीर तुमकां वाटेर आज राखच्या खातीर तुका तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक तुज्या पुताक तुज्या सुने जण एकला आयचे वाटेर खंयची वाट जावन आसा ह्या संवसाराची वाट ह्या संवसाराचे वाटेन आमी सांपडटा पडटा जायते तेवढे कन्फ्यूज जालो लाखांनी आमचे पयशे फसला जावन फुरो अनेक दिसांनी थोडी एक टेस्टिमनी तुमच्या मुखार अनेक दवरता आनीक 4-5 दिसांनी कित्याक म्हळ्यार एका मणीचे लार्ज अमावंट आनी ताणें खंयचेय चक्क दिवना कांय दिवनातले आनी तो म्हणूंक लागलो हांव दिना कितें करचें जाल्यार कर आनी कंटिन्यू भयण मागण्यान जॉयन जाली हर एक वर्ड ऑफ गॉड तिणें रिपीट केलें आतां ह्याच दिसांनी तो येवन म्हणूंक लागलो की हांव तुजे पयशे दिता म्हूण तो चक्क दिवन गेला ते पास जावंक हांव तुमच्या मुखार ते टेस्टिमनी दवरता आनी 100% ते चक पास जातले प्रायज द लॉर्ड या हां आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक परतून आसा तुमकां वाटेर राखचे खातीर पळया तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आज रिपीट करा तुमकां वाटेर राखच्या खातीर हां आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक हांवें तुमकां तयार केल्ल्या त्या सुवाते पावोवच्या खातीर आज कितें हांवें दिवंक आशिल्लां कितें तूं ब्लॉकेजन सांपडलें खंय तूं स्टक जावन खंतीन बेजारान आसय आज त्या वाटेर पावून थंयतून तुका भायर काडच्या खातीर म्हज्या तुमच्या मुखार हांव दुताक धाडटलो तुमच्या मुखार हांव म्हज्या दुतांक धाडटलो तुमच्या मुखार हांव म्हज्या दुतांक धाडटलो हांगाच ही स्टोरी आसूं दी हांगाचे वर्ड ऑफ गॉड हांगा तसो परतून हांव कनेक्ट करता तो भिता घ्या आमी रोशन तो भिता कशें आमी तो भिता घ्या 1 वर्स 14 तो मरा पर्यंत हांव वस्तू विकतो घेवंक मेदियाक वेतालो एक पावटी हांवें मेदियाच्या रागेसांत कित्याक म्हळ्यार तोबीत त्या सुवातेर काम करता आसतना कित्याक म्हळ्यार तोबीताचें काम कित्याक म्हळ्यार बरें काम जावन आसलें कित्याक म्हळ्यार तो वावकर नासल्या वेळार त्या सुवातेर इस्रायल कोणी मेल्ली वय जाल्यार झुजांत कोणी मेल्ली वय जाल्यार इस्रायलाचे मोडे पाड पडोवंक दिनातलो तो इवन खंय उडोवंक दिनातलो तो कितें करतालो उखल व्हरतालो आनी कितली रात जावं दी तांकां तो मातयेक पायतलो हे जावन तोबीताचें बरें काम जावन आसलें एक पटी तोबीतान आपल्या इश्टा लागीं पयशे दवरूंक दिले हां कितले तालेंता 10 तालेंता दवरूंक दिली रुपया असलेली चिला जतनेन घेवचे खातीर दवरली शाल्मानेसराच्या मरणा उपरांत ताचो पूत सेन्नेकरीब ताच्या जाग्यार राय जालो राय दुसरो बदलालो ते पयशे थोड्या दिसांनी राय मेलो दुसरो राय आयलो तेन्ना मेदियाच्या रस्त्यांनी पैण करचे आपायाचे जाले आनी मज्जान ते इश्टाच्या घरा वचून ताका जायनातले कित्याक म्हणल्यार पैण आपायाचे जाले आनी मज्जान ते परतून वचूंक जाले ना परतून वचून ते पयशे घेवन येवंक जावना तेज्यान शाल्मानेसराच्या राजवडगेच्या काळार हांवें म्हज्या कुळयेच्या भावमदा पासत जायतो दान केलो हांवें भुकेल्यांक काण दिले आनी विणग्यांक निसण दिले म्हज्या लोकां मदलो कोणी मेलो जाल्यार आनी ताचे मोडे निनेवेच्या शहरांत वचून तो मातयेक पायतलो थोड्या दिसांनी ताका तो गांव सोडीचे पडले आपल्याच गांवांत येवन तो पावलो आतां तेजे पयशे थंय स्टक जाले हांगा येवंक ते कश्ट वयर कश्ट सुरू जाले प्रॉब्लेम सुरू जाले थोड्याच दिसांनी ताची दोळ्याची दिश्ट गेली तो आंधळो जालो जायते कश्ट ताका पावले तेन्ना तो कितें म्हणटा म्हणल्यार तो देवा मुखार रडटा देवा आवाज कश्टान आसा हांवें कोणा अन्याय करूना वायट करूना म्हज्या कुमक्याक आनी म्हज्या आदाराक येवन पाव देवान ताचे रडणे आयकले देवदूत म्हणटा राफायल कित्याक म्हळ्यार देवान ताचे रडणे आयकून राफायल म्हणल्यार दुताक ताच्या सांगाता धाडले आनी तेन्ना तोबियासाक म्हणटा की तोबियास तुवें आतां कितें करूंक जाय राफायलो तूं पैण करूंक जाय आनी म्हज्या इश्टाच्या घरा वचून ते पयशे घेवन येवंक जाय प्रायज द लॉर्ड आतां म्हळ्यार राफायल म्हणलो देवदूत तोबियासाक आदार दिता आनी खंय वता दोगांय जाणां साराय रडा लागले कित्याक म्हळ्यार साराक 7 काजारां जाल्लीं 7 काजारांत पयल्या दीस राती ताचे घोव मरण पावताले आनी सारा म्हणटा की कित्याक म्हाका कश्ट ह्या दोगांयचे तोबिताचे आनी साराचे मागणे आयकून राफायल म्हणल्यार देवदूताक देव तांच्या जिवितांत धाडटा पळया म्हज्या मोगाचेर दोळ्यांतली दुकां गळयल्या तक्षण देवान कितें केलें आपल्या दुता राफायलाक धाडलें आनी दोगांयची दोळ्यांतली दुकां पुसूंक राफायल आयडिया दिता तोबियास थंय व्हरता साराच्या घरा दवरता
थंय खंयचो खोटो स्पिरीट तांच्या जिवितांत काम करतलो त्या खोट्या स्पिरीट धांवडयता आनी सारा कडेन तोबियासाक काजार करून दिता. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे काजार जाल्या तक्षण आतां राफायल म्हणटा की कोणा कडेन तुजे पयशे दवरला तुज्या बापायन ताच्या घरा हांव वेता दोगा तेगा जाणां घेवन ताच्या सांगाताक घेवन तो कितें करता त्या सुवातेर वता आनी म्हणटा की सगळे डॉक्युमेंट्स दाखयता. डॉक्युमेंट्स दाखयल्या तक्षण ताजो इश्ट दोळांतले दुकां गळयता आनी कितले पयशे दिल्ले सगळी ताणें पोटली कशी बांदून दवरली तशीच बांदून त्या राफायलाच्या हातान दिता. देवदूताच्या हातान. देवदूत म्हण कोणाक कळीत नासलें. देवदूताच्या हातान दिता आनी प्रत्येक तरान तो थंय थावन ताका तेज्या बापायच्या इश्टाक घेवन तो खंय येता परत तोबियासा कडेन येता. तोबियासा कडेन येवन तोबियास एकदम खुशाल जाता. कित्याक म्हळ्यार बापायचे इतल्या वर्साचे पयले पयशे गेलेच म्हूण चिंतले हडप केलेच म्हूण चिंतले ते पयशे पाटी मेळ्ळ्या कारणान तो खुशाल जाता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां आज तुका राखच्या खातीर तुका सांबाळच्या खातीर तूं खंय सांपडले आज तोबियासाची काणी आयकया करेक्टली. कित्याक म्हळ्यार तुमचे कितले लाखांनी पयशे फसला जावं फुरो तुका कामात जायते ट्रबल आसा जावं फुरो. हांवें शॉर्टकट करून सांगला तुमकां जायते प्रॉब्लेम तुमच्या जिवितान आसा जावं फुरो. आज एक टेस्टिमनी तुमी आयकया. जेजूक आर्गां जेजूक महिमा. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मारता. हांव दुबय सावन उलयतां. हांव म्हज्या माडामेची टेस्टमनी दितां. म्हज्या माडामेचें नांव ऑड्री आनी 4 तारखेक ऑक्टोबराच्या 4 तारखेक म्हज्या माडामेच्या हातीन दूख येयलेली जायती भुजान तेच्या जायती दूख आली. तेचो मातशें बी हात हालना जालो. ती केन्ना येयना आसलेली म्हाजी रुमान पण पयल्या फावटी म्हाज्याच रुमान येयली. म्हज्या रुमान येवन म्हाका म्हणूंक लागली ब्रदराक सांग म्हाज्या पासून मागणें करूंक कित्याक म्हाका काम करूंक जाय. म्हाजो रायट हँड मातशे पासून मूव जायना ताका सांग म्हाका मागण्यान धरूंक. आनी मागीर हांवें ब्रदराक सांजेक रातीच्या टायमाचेर हांवें ब्रदराक मॅसेज घातलें कितें म्हज्या माडामेच्या हातीन जायती दूख ते एक मागण्यान धर. हांवें मॅसेज घातली तशेंच ब्रदरान आयकली. रोकडीच म्हाका मॅसेज सेंड केलें ब्रदरान आनी सांगलें माट्टा भियें नाका हांव ते एक मागण्यान धरतां. 4 तारीख 5 तारीख 6 तारीख 7 तारखेक म्हजी माडाम कंप्लीट बरी जाली ब्रदराच्या मागण्यान आनी तेन म्हाका सांगलें कितें हांव कंप्लीट बरें आहा. हांव ब्रदराक सांग हांव जेजूक आर्गां दितां आनी ब्रदराक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. ही टेस्टिमनी तुम्ही ऐकली म्हणजे मोगाचे न्हू आज कशें देवान ह्या व्यक्तीक बरें केलें तशेंच तोच देव आज तुजी सांपडले खंय सांपडले त्या सुवात आपल्या दुतान धाडन थंयच्यान तुका भायर काडटा. आज पातयेवया भिया नाका. लाखांनी करोडांनी तुजे पयशे सांपडला जावं फुरो देव आपल्या दुतांक धाडटा. कशें तोबियासा द्वारी तोबियास सांगाता वचून राफायलान जितले पयशे सांपडले सगळे पयशे ताका काण दिले तोच देव आज ते दोळांतले दुकां पुसून काडूंक तोबियासाक धाडल्ल्या दुता द्वारी आज तोच दूत तुज्या जिवितान येतलो. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. आज सांगया सोम्या तुज्या दुतांक म्हज्या जिवितान धाड. म्हजे उण्यापणास कर काय पयस कर. म्हजी अडकळ्यो पयस कर. हांवें सांपड नासा हांवें कश्टान आसा म्हाका वाटता काय आसरो म्हजो बगळा बापा आज हांव मागता कितल्या लोकांनी आमचे माग म्हणला कोणाकोणाचे पयशे स्टक जाला पयशे सांपण पडला रिणान पडला लाखांनी करोडांनी रीण तांच्या माथ्यार आसा असमाधानान बुडला. तुज्या दुतांक तांच्या जिवितान धाड. कितले लोक रडून आसा म्हज्या जेजू आज तांच्या दुखा पासून तुज्या दुतांक धाड म्हज्या सुम्या. कितले लोक कामना कामाचें टेन्शन भिया नाकातात सगळे पॅटिशन जेजूम करो बरें सकाळीच्या वेळा तोच देव तुमकां आशिर्वादांनी बरो तुमच्या उण्यापण अस्कतले पयस करो तुजें टेन्शन पयस करो तुज्या दोळांतले दुखा पुसून काडू. जेजूक आपया म्हणा धनिया तू ये पातकी काळीस नितळ करू राखून रावला तुका काळजांची. बगळा बापा आज सगळो दीस आमी तुज्या करू बारता. आज राफायलाक त्यो तोबियासाच्या जिवितान धाडलाय त्याच दुताक आज म्हज्या जिवितान धाड सोम्या.
म्हजे उणेपण असकत काय पयस कर. आज हांवें हाताखालच्या सगळ्या कामांत तुज्या दुतांक पळोवंक आनी तुजी उपस्थिती पळोवंक म्हाका कृपाने बोड लाभे म्हणून आमी तुजे परतून मागता. आमेन.